Pistano, आजपासून आम्ही शिंपियंतली मोतिया ही सांकळ सुरू करता. आज हे सांकळेचो पहिलो भाग आणि ताचे नाव पाळ. एका गावांत एकलो देवभक्तीचो मनीस आसलो. एक दीस तो दोंगरार असो चलून वेतालो. आता हो मनीस कसलो? देवभक्तीचो म्हणल्यार तो सदां घरांत आमोरी तेर्स रजार मागणें करतालो. सदां इगर्जेन मिसांत वांटो घेतालो. रेतेरांक वेतालो, मागण्या जमातींक, कुर्सावाटांक, आराधनांक, जमातींनी तो वांटो घेवपी असलो मनीस. दुसऱ्यांच्या गरजांक पावपी, दुसऱ्यांक आदार करपी असलो एक बरो मनीस. आनी हो पावसाच्या दिसांनी दोंगरार असो चलून वेताना पांय निसरून सकला पडूंक लागलो. कसलो आकांत! तो असो लोळोन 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 येताना ताका थंयसर एक रुखाचें पाळ दिसलें आनी ताणें त्या पाळाक दोनी हातांनी घट व्यांग मारली. वयर पळयल्यार मळप आनी सकयल पळयल्यार खंदक. वयर वचूंकूय मेळना आनी सकयल वचूंकूय मेळना. असल्या आकांताच्या वेळार त्या देवभक्तीच्या मनशान देवाक उलो मारून म्हणलें, सायबा, ह्या विघ्नांतलो तूं म्हाका निवार. आनी जर तूं म्हाका निवारशी मरासर हांव तुवें म्हज्या जिवितांत कितें विजमीत केलां तें हांव गांवभर सांगन भोंवतलो. मरासर हेंच करतलो. म्हाका पाव सायबा. तेन्ना ताका एक ताळो आयकलो, पुता तें पाळ सोड. तो जाप जालो. खंयसून हो आवाज गाय? परत ताणें देवा कडेन मागलें, सायबा म्हाका पाव. तेन्ना देवान ताका म्हणलें, पुता तूं तें पाळ सोड. तेन्ना हो मनीस देवाक विचारता, सायबा तूं म्हजी फकांडां करताय. देव म्हणटा, ना तूं तें पाळ सोड. तो म्हणटा, सायबा हें पाळ कशें सोडूं? पाळ सोडल्यार हांव सकयल पडतलो आनी मरतलो. देव म्हणटा, तूं तें पाळ सोड. सायबा म्हजी फकांडां करूं नाका बेश्टी, हांव त्रासांत पडलां, तूं म्हाका निवार. परत्यान ताका देव म्हणटा, पुता तूं तें पाळ सोड. आनी हो मनीस म्हणटा, सायबा म्हज्यान हें पाळ सोडूंक जायना. तेन्ना देव ताका म्हणटा, तुका जर तें पाळ सोडूंक जायना तुवें म्हाका कित्याक उलो मारलेलो? तेन्ना तो मनीस देवाक जाप दिवन म्हणटा, हांवें तुका उलो मारलेलो तुवें म्हाका ह्या विघ्नांतलो निवारूंक, पूण तूं म्हणटाय पाळ सोड. तेन्ना देव ताका परत्यान एक फावटी म्हणटा, वय पुता तूं तें पाळ सोड. वो मनीस पाळ सोडूंक तयार ना जालो आनी त्या पाळाक घट धरून तो थंयच मेलो. आतां ही काणी आयकून तुमकां दिसत कसलो पिसो मनीस गाय? पाळ सोडलेलें जाल्यार देव ताका वाटायतलो आसलो, निवारतलो आसलो. वयमू त्या मनशाच्या जिवितांत कितलीं पाळां आसलीं? फकत एकूच पाळ. तो एकूच पाळाक धरून रावलो आनी मेलो. म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत एक पाळ न्हय, कितलींशींच पाळां आसात. देखीक पळया, आमच्या जिवितांत एक मुखेल पाळ आसा, तें म्हणजे राग. आमी कितें करता? आमी दुसऱ्यांचो राग आमच्या काळजांत दवरता, तो शिजयता, तो आटयता, आनी मागीर कितें जाता? तो इतलो धाट जाता, त्या मनशाचें तोंड पळोवंक आमी तयार ना, ताचे लागीं उलोवंक तयार ना, ताच्या घरा लागीं वचूंक आमी तयार ना, ताचें बरें उतर आमी उलोवंक तयार ना. जसो तो मनीस
ना म्हणल्या भशेन आमी जियेता. इतलेंच न्हय, मागीर आमी कितें करता? ताचो तो राग आसा, तो आमच्या काळजांत शिस्ता, तो आमी दुसऱ्यांक सांगता, त्या मनशान म्हाका कितलें वायट केलें, तें केलें, हें केलें, ह्यो सगळ्यो गजाली मीठ मिरसांग लावन ताका आमी हेरांक सांगता, ताचें नांव पाड करता. आतां हो राग आमच्या काळजांत शिस्ताना हें जें पाळ आसा, हांतल्यान कितें जाता? त्या मनशाचें कितलें लुकसाण जातलें? चड जावचें ना, पूण आमचें लुकसाण चड जाता. कित्याक? म्हज्या काळजांत कोडसाण येता, आनी जेन्ना म्हज्या काळजांत कोडसाण भरता, म्हजी चिंतना, म्हजी उतरां, म्हज्यो करण्यो सगळ्यो कोडसाणेच्यो जातात. आनी ही कोडसाण हांव इली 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 करून दुसऱ्यांक वांटतां. आतां पळया, आमच्या घरांत आमी नागपंचमीक जावं वा ऑगस्टाचे 15 तारखेर जावं पातोळ्यो करता. जेन्ना आमी पातोळ्यो उकडटा, त्या पातोळ्यांचो परबळ सुवास घरांत भरता आनी शेजाऱ्यांक रोखडेंच गोमता, आमगेर आज पातोळ्यो करतात. वो चिंतुया, आमगेर एक बरो पिकलोलो पणस आसा. आमच्या घरांत कोण भितर सरता, तांकां त्या पिकलेल्या पणसाचो परमळ मेळटाच, आनी तांकां रोखडेंच कळटा आमच्या घरांत एक पिकलोलो पणस आसा. आतां पिकलेलो पणसाचे सुवातेर चिंतूया, आमच्या घरांत एक कुसलोलो उंदीर आसा. कितें जाता? आमच्या घरांत कोण भितर येतात, तांकां त्या कुसलेल्या उंदराची घाण तांच्या नाकाक मारता, आनी तांणी नाक दामून दवरचें पडटा. राग म्हणल्यार कुसलोलो हुंदीर, घाण येता, आमचें जिवीत विकाळ करता. आनी रागाचो मनीस ताच्या जिवितांत कितें प्रभाव पडटा? फकत ताच्या चिंतनांनी, उलोवपांत आनी वागणुकेंत इतलेंच न्हय, ताची भलायकी पाड जाता. कित्याक? ताच्या जिवितांत भरला सगळी कोडसाण, हो राग. आनी तो वर्सांचो राग भितर आसा पळया, तो जर आमी भायर काडिना, तांतल्यान आमचे कुडीची भलायकी पाड जाता. जर आमकां गोडमुताची डायबिटीस आसा, ती पिडा वाडता. आमकां जर प्रेशर आसा, तो प्रेशर वाडता. आमकां जर काळजाचें दुयेंस आसा, काळजाचें दुयेंस वाडटा. आमची जिरवण सक्त उणें जाता. सगळ्याच मळाचेर ज्यो पिडा रोग आमचे भितर आसात, त्यो वाडतात. हे पाळ आमी आमच्या जिवितांतलें काडूंक जाय. राग येता तेन्ना रोखडेंच आमी हेरांक भोगसूंक जाय. जेन्ना आमी भोगशिता, तें पाळ आमच्या जिवितांतलें वेता. आमच्या जिवितांतलें आनी एक पाळ आमी पळोवया. नसाय. हांव दुसऱ्यांची नसाय करतां. कित्याक म्हणून हांव दुसऱ्यांची नसाय करतां? कित्याक? हांव म्हाकाच त्या मनशा लागीं सर करतां, तुलना करतां. तो ग्रेस्त, हांव दुबळो. तो शिकलोलो, हांव शिकूंक ना. ताचे लागीं मोटार गाडी आसा, म्हजे कडेन मोटार गाडी ना. तो पळोवंक लांब सोबीत दिसता, हांव मातसो मोटवो, पळोवंक मातसो काळसो कसो. अशें हांव जेन्ना तुलना करतां, सर करतां, म्हाका त्या मनशाची नसाय जाता. हांव विसरतां, ज्या देवान म्हाका रचलां, त्याच देवान ताका रचलां. म्हाकाय मातयेचो रचला आनी ताकाय मातयेचो रचला. आमी मनशां म्हणजे कितें? मातयेंत थावन आयली आनी मातयेक पाटी वचपी. पूण हें हांव विसरतां आनी ताची नसाय करतां. आनी ताची नसाय करतच मागीर कितें जाता? हांव दुखी जातां. आनी हांव दुखी जातच मागीर हांव एकूच त्या मनशा बरी जावंक वावुरता. चिंतुया, ताच्या कडेन जर मारुती गाडी आसा, हांव कितें करतां? हांव मारुती गाडी घेना. हांव ताच्या परस आनी एक बरी गाडी घेवंक सोदतां. हांव घडये मारुती स्विफ्ट घेतां जायत. ताच्या लागीं एक धाकटो बंगलो आसा, हांव व्हडलो बंगलो बांदूंक सोदतां. कित्याक? हांव ताचे परस व्हड म्हण दाखोवपाक. अशें दर एका मळार हांव ताका सकयल उडोवपाक आनी हांव वयर चडपाक प्रयत्न करतां. आनी हें पाळ म्हाका शांती दिना. कित्याक? तोय मनीस
वयर सरता जिवितान, आनी जितलो तो जिवितान वयर सरता तितली म्हाका हांगा नसाय जाता, आनी हे नसायेचें पाळ म्हाका सकयल ओडून दवरता. परत्यान हांव नसायेक लागून कितें करता? त्या मनशा विशीं नाका जाल्ल्यो खबरो, ओ ताणें लोकांक फटयलें आनी नागयलें अशें सांगून पयशे केले म्हणून हांव लोकांक त्या मनशा विशीं वायट खबरो पसरतां. आनी अशें केलेल्यान हांव बरो जाता वय ना, हांव बरो जायना, हांव वायट जाता. देखून हे नसायेचें पाळ हांवें काडून उडोवंक जाय. आनी कशें काडून उडोवं? एकदम सोंपें. बरें, तो मनीस ग्रेस्त आसूं येता, शिकलेलो आसूं येता, बरो सोबीत दिसता आसत, आसूं आसूं, हांव म्हज्या वाटेन हांव सोबीत रावतां. तुमी एक कावळो पळयला आनी तुमी एक कीर पळयला. कावळ्याचो रंग पळया काळो आनी कीर पळोवपाक सोबीत सो दिसता अशें आमी चिंता. पूण कावळ्या कडेन विचारुया आमी, तेन्ना कावळो आमकां म्हणटलो, बाबानो हांव किरा लागीं पळयना, म्हाका किराचो रंग लागना, किराचो रंग किराक बरो, म्हजो रंग म्हाका बरो, हांव खुशाल आसा पळय. जर तर हांवें किराचो रंग पळयल्लो, म्हजी पिलां आसती नासली, गांवार कावळे आसते नासले, हांव कावळो म्हणून खुशाल आसा. तशेंच पळया, रस्त्यार वेताना एक हती वेता आनी एक मूय वेता. आमी कोणाक पळयतले? आमी हतीक. कित्याक? हती व्हडलो आसा, पळोवपाक बरो दिसता, अशें कितें आमचें चुकीचें चिंतप. मुये कडेन विचारुया आमी, मूय कितें म्हणटली? हती म्हाका कित्याक लागला? हती रस्त्यार वेता, वचून दी, वचून दी ताका. जें कितें काम हांव करतां तें हतीच्यान करूंक जाता? हांव साखरेचो एक एक कण बिळांत व्हरून एकठांय करतां, हतीच्यान तें जाता? हती मोठ्यो वस्तू व्हरता, हय, एक रूख झाड तें आड घालता, खरें, पूण म्हजो वावर हतीच्यान करूंक जायना, तसो हतीचो वावर म्हज्यान करूंक जायना. पूण हती रस्त्यार वेताना हांव हतीक पळयना, हांव म्हजो वावर करीत आसतां. म्हणून पळया, कावळो जावं, मूय जावं, हेर मनजाती कडेन सर करिना, तुलना करिना. देखून मनजाती मदें नसाय ना, दुस्वास ना, मनजाती सदां खुशाल जियेतात. पूण आमी मनीस हे नसायेच्या पाळाक धरून जियेतां, देखून आमी दुखी. अशें आमच्या जिवितांत राग नसाय इतलींच न्हय, आनी कितलींशींच पाळां आसात. आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक तयार ना, आमी दुसऱ्यांच्यो चाडयो करता, दुसऱ्यांक आडपांय दिता, असहकार सहकार दिना. आनी अशें करून आमच्या जिवितांतलीं जेन्ना पाळां वाडटा तेन्ना कितें जाता? तुमी थोड्या बांदपांनी पळयलां आसतलें, बिल्डिंगा इमारतीचेर थंय झाडां वाडटात, लोक रावता पूण थंय झाडां वाडटात, आनी ताका कितलीं पाळां फुडटात. तें जर झाड तोडून मोडून काडलें ना, कितें जातलें? तें झाड वाडटलें आनी एक दीस तें बांदप, ती इमारत कोसलोन पडटली. तशेंच आमच्या जिवितांत जीं पाळां आसात, कोळसाणेचीं, न्हयकाराची नेगेटिविटी म्हणटा आमी इंग्लिशीन, ती आमी मोडून तोडून उडयल्यार तुमचें आनी म्हजें जिवीत सुखी जाता. देव बरें करूं.